विरेश बाब, आतां लोकसभेचें इलेक्शन जालें. इलेक्शन जावन तुमकां तितली मतां पडना आनी तेज्या उपरांत मागीर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी म्हणटा पळय तें सारकें दिसतीच पडना, ग्रावंडारूच ना. आनी आतां सगळे कडेन अशें एक हें जाता, अफवा हें जाल्या की बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी काबार जाली काय म्हणून. आनी खास करून जेन्ना मनोज परब तुमचो हें आहा सुप्रिमो आहा, तर तेजी जाल्यार पत्ताच ना, खंय पत्ताच ना. फोन करीत जाल्यार तो फोनूय काडिना, कांय ना. तर आतां कितें सिट्युएशन कितें जालां आरजीच्या सद्याक तरी? पळय, जेन्ना आरजी लोकसभा इलेक्शन घडलें आनी तेजे नंतर जो रिजल्ट येयला, आमी आफ्टर दॅट जो आमचो हें आसा प्लॅनिंग आसा ती सामवॉट चेंज केली. जे करून आमी सद्याक जे ग्रासरूट जे आमचे वर्कर आसा, जे ग्रावंड रेव्होल्युशनरी जे काम करताले तांकां भेट दिवप आनी मेळप. कारण कित्याक लागून जालें, सो एनालायज करपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. कशें फीडबॅक घेवपाक, खंय आमकां चुकलेलें आसा, खंय आमचो इश्यूज जाल्ले, जावं कितें आमी इश्यूज हायलायट केले तेजेर आमकां कांय मतां पडोंक ना काय कितें. सो ही आमी हायलायट करून जो ग्रासरूट लेवलाचेर जे बूथ लेवलाचेर जे आमचे मेंबर आसा तांकां भेट दिवप हें चालू आसा. तशेंच आमी लोकल लेवलाचेर ज्यो बारीक बारीक आमच्यो मिटींग जावपाक जाय, जे लोक आमकां खरेंच सपोर्ट करताले तेंचे कडेन भेट दिवप हें चालू आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो बंद जावं ना जावं कांय जावं ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो चालूच आसा, काम आमचें चालूच आसा. आतां विधानसभा अधिवेशन आसलें, विधानसभा अधिवेशनानूय आमचें जें काम आसलें तें सातत्यान चालू आसलें आनी सातत्यान जे गोंयकारांचे इश्यूज आसा जे आमी पोटतिडकीन आमी ते विधानसभेन मांडले. आनी हितून मनोज परब खंय आसा, मनोज परब आमच्या वांगडा आसा. मनोज परब काम करता, बॅकएंड आमचें जें काम आसा हें चालूच आसा. जेन्ना विधानसभेन पासून आमचे प्रश्न मांडपाचे आसले तितून म्हाका पासून सहकार हो मनोज परबान जावं बाकीचे आमचे जे वांगडी आसा, विश्वेश आसा, अजय आसा, बाकीचे लुसियो आसा, सो हे सगळे आमचे पदाधिकारी आसा, हेंचे सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो. आनी तेंच्यान बॅकएंड जितले इश्यूज मांडपाक जाय, कशे इश्यूज घेवपाक जाय आनी ते कशे फुडें व्हरपाक जाय ह्या बाबतींत आमकां पूर्णपणेन म्हणजे जेन्ना आमी एसेंब्लीन इश्यूज मांडटा, गोंयभरांतले गांवांतले इश्यूज मांडटा, ते इश्यूज आमकां घालपाक मेळले. आनी फुडें आमचें जें काम आसा हें चालूच उरतलें. आतां आमची एक सीईसी बॉडी मिटींग जाली तेन्ना आमचो सगळे कशें कितें आमी वचपाचें, कशें आमी इश्यूज घेवपाचे, जावं कशें आमी हायलायट करपाचें, कितें करपाचें हेज्या बाबतींत आमचे खुबशे डिस्कशन जाले. पूण फोकस जो आसलो तो आमचो एसेंब्ली सेशनाचेर आसलो. आनी दुसरें म्हणजे ते ग्रासरूटाचेर बारीक बारीक ज्यो बसका घेवपाच्यो ह्या बाबतींत आमचें फोकस आसा. तुमी एक्झिक्युटीव कमिटी आतां उलयले पळय, तुमी मिटींग जाली म्हणून, तर अशें आयकोंक येयलां की मनोज परबान सगळ्या मेंबरांक सांगलां तुमच्या बिजनसाचेर वा तुमच्या प्रोफेशनल लायफाचेर कॉन्सन्ट्रेट चड करा म्हणून. कित्याक तुमचे फाटी कडेन आतां सद्याक तरी फंडींग ना म्हणटा तो. तर फंडींग ना नासल्या कारणान तुमी जे इश्यूज आहा, जे पयलीं तुमी जितले इश्यू घेताले तितले इश्यू तुमी घेवंक जावचे ना म्हणून. आनी तुमच्या प्रोफेशनल लायफाचेर तशेंच बिजनसाचेर हें करून हितून कितलें सत्य आहा? पळय कशें आसा, बेजिकली सगळ्यांनी आपणाचो बिजनस जावं काम जें आसा हें पळोवपाकूच जाय. कारण रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे जितले रेव्होल्युशनरीज आसा हे कोण पयशे घेवन जावं हें करून हें करीत हांगा पार्टी चलयना. आमची पार्टी जी आसा ती आपणाच्या स्वताचे बलबुत्याचेर चलता आनी लोकांचो जो सपोर्ट मेळटा, केन्ना डोनेशनाचो सपोर्ट मेळटा जावं आनी कसलो आमकां सपोर्ट करता तेजेर आमी चलता. आमी एक विजन घेवन येयल्लें की गोंयची आयडेंटिटी जी आसा ती राखपाक जाय, गोंयकारांची आयडेंटिटी राखपाक जाय म्हणून. आनी तें विजन घेवन आमी फुडें वयता. आतां पर्सनली सगळ्यांक आपणाचो फ्युचर आसा, आपणाचें हें आसा, कामां धंदे करपाकूच जाय. खूब जाणांनी आपणाचीं कामां सोडलेलीं, कोणान धंदे सोडलेले, सगळ्यांनी धंदे बंद केल्ले रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा खातीर काम करपाक लागून. सो आमी ऑलरेडी म्हणजे कोण आमचे जितले आसा तांकां सांगलां की ऑलरेडी तुमचें जें काम आसा तें काम करपाचें, तुमचो धंदो कित्याक तांकांय फॅमिली चलोवपाक जाय, तेंची फॅमिली आसा, तेंचें फ्युचर आसा. सो हेंय चलोवपाक जाय. सायमल्टेनियसली जें काम आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक करपाक शकता त्या पद्दतीन आमी काम करतले. बाकीच्यो ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा तांकां कशें आसा, तांकां फंडींग येता, कोणा कडल्यान फंडींग घेता आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की करप्शन जावं आनी कसलें हितूंच्यान तांकां पयशे येता. सो अशें आमकां येना. आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता की आमचे जे तरणाटे आसा, जे रेव्होल्युशनरीज आसा हांकां खंय ना खंय तेंच्यांनी आपणाचें काम धंदे पळोवपाक जाय, जे करून ते सस्टेन जावपाक शकतले. कारण अशें जाल्लें आसा, आमी कितलेशे इश्यूज हेच्या पयलींय घेतलेले आसा, कितलेशे जाण आमचे रेव्होल्युशनरीजांचे कंप्लेनी आसा, रजिस्टर्ड जाल्ल्यो आसा, FIR जाल्ल्यो आसा. आनी
आमकां कोर्टान वयचें पडटा, पुलीस स्टेशनान वयचें पडटा, अशें कितलेशें जाल्लें. आनी तें कारण कितें, फक्त आमी जे इश्यूज जे आसा ते हायलायट केले. जो सत्ताधारी पक्ष BJP आसा हेंच्यांनी आमच्या रेव्होल्युशनरीजांक सामके त्रास केल्ले आसा आनी तेंचेर कंप्लेनी घातलेले, कोर्टान गेल्ले आसा. आनी आतां आमकां कोर्टान धांवचें पडटा. म्हाका पर्सनली पासून कोर्टान धांवचें पडटा, परत परत कोर्टान हियरिंगाक वयचें पडटा, मनोज परबाक वयचें पडटा, बाकीचे जितले आमचे पदाधिकारी आसा तांकां वयचें पडटा. सो अशें जाल्यार आमकां खंय ना खंय ते करपाक लागून म्हणजे कोर्टान एडवोकेट फीज दिवपाक जाय, बाकीचे एक्सपेंडिचर आसा ताका लागूनय पयसो जाय पडटा. सो आमी सद्याक तरी फोकस जो आसा तो आमी कंटिन्युअसली पार्टीचो इश्यूज सोडून बाकीचे जे मेन कोर लेवल, ग्रासरूट लेवल बिल्डअप करपाक हेजेर आमी दवरलो आसा. आतां हे इलेक्शनाक जेन्ना लोकसभेचें इलेक्शन जालें आनी 7 तारखेक RGक एक्चुअली RG तूं MLA ना तरी आसतना थर्ड येयलो, थर्ड लिस्टाचेर RG आलेले. तर हेका लागून हांवें अशें आयकलां की तुज्या मदें आनी मनोजाच्या मदें कितें तरी मतभेद जालो आनी तुमच्या मदें आतां अशें सगळे खूब जाण म्हणटा की गिरीश आनी मनोज परब कॉन्त्र म्हणा. तेज्या बाबतींत पळय कशें आसा, खूब जाण उलोवपाचे खूब कितें कितें उलयतले. उलोवपाचे जे पॉयंट आसा ते एथिकल अशें कांय ना. कोण आपणाक जाय तशें तोंडाक वयता. मनोज परब हो आमचो एक लिडर आसा, नेता आसा, ज्या नेतान आयज खंय ना खंय आमकां सगळ्यांक वयर काडलेले. रेव्होल्युशनरी गोवन्स जी पक्ष आसा हो स्थापीत करून खंय ना खंय गांवांनी आमचे तरणाटे भुरग्यांक आनी म्हाका सुद्दां उलोवपाक शिकयलो. आनी आयज खंय ना खंय हांव जो विचार आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो पक्षाचो तो विचार विधानसभेन मांडपाक शकता. आनी केन्नाच अशें आमच्या मदीं कांय ना. ह्या लोकांचे भितर तकलेन जाल्ले थोडे जे आमचे विरोधक आसा तेंचे तकलेन जाल्ले आसा की हे कितें कितें उलयत रावता पॉलिटिकल पार्टी की रेव्होल्युशनरी गोवन्स खंय आसा, कितें आसा, मनोजाच्या भितर कितें, मनोजाच्या आनी गिरीशा भितर. सो हें क्रिएट करपाक सोदता. अशें क्रिएट कांयच जाल्लें ना. आनी हांव रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो आनी मनोज म्हाजो एक भाव असो जेणें म्हाका शिकयल्लो आसा आनी अशें कितलेशे तरणाटे यूथ आसा तांकां तेणें शिकयल्लें आसा. आनी तो वॉयस ऑफ द लोकल्स, वॉयस ऑफ गोवन अशें जाल्लें आसा. सो आयज कितें आसा तो तेंचे भितर एक तकलेन घालपाक सोदता ते, कित्याक तांकां खंय ना खंय रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें जें काम आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जें काम केल्लें आसा हें खंय ना खंय फटकता. आनी खंय ना खंय तांकां दिसता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स समज वयर सरले नाल्यार तेंची ज्यो पोळी भाजता आयज ते कशें करप्शन करता, कशें गोंय काबार करपाक सोदता, हें खंय ना खंय काबार जातलें. ताका लागून ते असलीं नाटकां करता. पण एकूच तांकां सांगपाक सोदता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स इज स्ट्रॉंग, रेव्होल्युशनरी गोवन्स फुडें वयतली आनी एक नेटान एकजुटीन मनोज परब तशेंच बाकीचे सगळे विश्वेश नायक, बाकीचे सगळे आमचे जितले वांगडी आसा हे सगळे घेवन आमी फुडें वयतले. आनी परत म्हणल्यार फेस ऑफ करपाक हें करपाक लागून आमी परत रावतले वांगडा. दुसरें म्हणजे जेन्ना तुमी म्हणटा की सानंद्रे मतदारसंघात आमी 3ऱ्या नंबराचेर येयले, हेजें डिफरंट कारण आसपाक शकता आनी ते कारण आमी कामूय करता तेजे बाबतींत. आनी ते खंय ना खंय हांव सद्याक सातत्यान सानंद्रे मतदारसंघाचेर कॉन्सन्ट्रेट करून आमच्या लोकलांचेर कॉन्सन्ट्रेट करून जे कामां तेंची करपाक जाय, घडोवपाक जाय हेजेर आमी 100% काम करतले. आनी हेज्या फुडें जाता तितली चड मतां घेवन सानंद्रे मतदारसंघान जी कामां करून घेवन उडयतले. तर आतां एक हें आहा की जेन्ना इलेक्शन जाल्या उपरांत कावंटींग जावन मागीर जेन्ना तुमी थर्ड येयले, आतां परतून म्हणटा थर्ड येयले, तेन्ना अशें आयकोंक येयलें की तुमकां दुसऱ्या पक्षाचे जावं BJPचे जावं काँग्रेसाचे कितें तरी तुमकां एक ऑफरी येयल्या म्हणून की बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्सान तुमकां फ्युचर ना, तर तुमी हे दोन पार्टियांनी मदें कितें तरी तुमकां ऑफर येयली. हेजे बाबतींत आतां कितें आहा, अशें कितें आयकोंक येता सगळ्याक 7 तारखेन तरी चड करून आयकोंक येता तेजे बाबतींत. पळय कशें आसा, रुमर्स हे क्रिएट करता लोक, थोडे तेंचे ऑपोजिशनाचे आसता ते रुमर्स क्रिएट करता. बट रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान जेन्ना आमी येयले एक फ्युचर म्हणून घेवन येवना. आमी खंय ना खंय गोंयची अस्मिताय आनी गोंयची जी आयडेंटिटी आसा ही राखपाक म्हणून फुडें सरलेले. आमी आपलो म्हाजो स्वताचो फ्युचर, आमचे जितले रेव्होल्युशनरीज आसा तेंचो फ्युचर म्हणून येवना. सो हो टोटली फोट गजाल आसा. आनी अशे ऑफर्स आमकां केन्ना दिता. अशे ऑफर्स आसले नाल्यार हेच्या पयरूच कळटलें आसलें की कोणाक ऑफर आसा काय ना ते. कित्याक इतलो आतां 2.5 वर्सां सुमार जाली आमी स्ट्रॉंग आसा, अजून पर्यंत काम करता. आनी ऑफर हेच्या पयलीं खुबश्यो ऑफरी आमकां म्हणल्यार लोकसभा इलेक्शना टायमार खुबशे आमकां हे केल्ले. पण आमी तरी पूण आमी स्ट्रॉंग रावले, आमी कांयच कॉम्प्रोमायज करूना. आमी लोकांचें जें विजन आसा म्हणजे लोकांक दिसतालें की आमकां खरेंच गोंया खातीर गोंयकारांचो अस्तित्व उरपाक जाय हें विजन आमी घेवन गेले. आनी लोकांचे फिडबॅकूय आमी खुबश्यो घेतल्यो. पूण हांव एक सांगपाक सोदता, अशें रुमर्स स्प्रेड करून कांयच जावपाचें ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो फुडें सरतलो, परत
कमबॅक करतलो. जर एक वयर सकयल हे आसतात, सगळे हितून वयर सकयल आसता. जेन्ना आमी कितें गेम बसून खेळटा, केन्ना जिखता केन्ना हरता, पण अशें न्हू की सदांच हरतले कशें. वर्ल्ड कप पासून तुमी पयला आसतले थोड्यो कंट्री खूब फावटी हरता, मात इन द एंड एक टायम येवन जिखता. सो अशें आमी बसून जें काम आसा म्हटल्यार काम करचें पडटलें. अशें न्हू की बाबा आमी बसून रावले जाल्यार तें जावचें ना. आमकां ग्रास रूट लेवलाचेर लोकां फुड्यान पावचें पडटलें आनी तें करून हें जातलें. आनी अशें काँग्रेस जावं BJP हेका लागून आमी येयल्ले ना. आमी येयल्या गोंया खातीर आनी गोंय राखपा खातीर. तर आमी सेफ म्हणूंक शकता की विरेश रेव्होल्युशनरी गोवांचो ते बरोबर आसतलो. ऑब्वियसली विरेश रेव्होल्युशनरी गोवांचो बरोबर आसतलो आसा आनी फुडेंय आसतलो. सो हें कोणानूच चिंतपाक जायना. कोण रुमर्स स्प्रेड करतना तांकांय मेसेज आसा की बाबा असले रुमर्स तुमी स्प्रेड करचे न्हय, जे करून तुमकां दिसचें आसतलें तुमचें जें कितें काम आसा तुमी आपणाच्या कामाचेर लक्ष दवरपाचें, आमच्या हेजेर लक्ष दवरपाचें आनी तुमच्या हेजेर चड लक्ष दवरपाची गरज आसा.